आम्ही आज एक केस रजिस्टर केला फातोर्डा पुलीस स्टेशनचेर CR नंबर 32 ऑफ 2024 तितून अंडर सेक्शन 317 आणि 336 आणि सेक्शन 8 ऑफ चिल्ड्रन्स एक्ट इतून कितें जाला इतून एक बायल मनीस प्रियंका म्हणून वायफ ऑफ रिचर्ड डिसोजा 30 वर्सांची बायली हेणे आपले एक 1.5 म्हयन्याचो भुरगो आनी तो बरो दुयेंत आसतलो रायट फ्रॉम द बिगिनींग जसो तो डिलिव्हरी जाला सिजरीन ऑपरेशन जावन तो भुरगो चली आसा ती सीक पडटाली आनी ताका कितें तरी एक डिसीज आसा सो तितून ते कंटिन्युअस सीकूच आसता आनी ही बायल मनीस तेजी आवय खूब बेजारली म्हणून आतां सदांच सीक म्हणून तेणें काडलें आनी काल राती अबावट राती बी भुरगें ते न्हीद नाशिल्लें सो हांवें बापूय आशिल्लो घरा बापूयन बी ताका आपले हितून हातीन धरून ताका न्हिदोवपाक तरी समथींग अरावंड 5:30 न्हिदयलो ताका भुरग्याक आनी मागीर आपूण गेलो न्हिदपाक मागीर तो जसो सकाळी फुडें उठलो अबावट 7:30 ताका तेणें आवयन जागयलें ते बायलेन ते प्रियंकान सांगलें की तो भुरगो ना म्हणून ते म्हाका सगळें सोदपाक लागले खंय जाल्यार हेवटे तेवटे सगळें सोदले ताका भुरगो खंय दिसना मागीर तेणें काडलें पुलिसाक फोन केले मागीर आमचो स्टाफ गेलो फातोर्डाचे आनी ते सगळे सर्च करपाक लागले आनी तेजे इन्क्वायरी कळ्ळें की आमकां ताजो घर बी हेजो डोर ताजो भितरल्यान लॅच आशिल्लो अशें कांय फोर्स एंट्री कशें कोणाचें कांय ना भुरग्याक व्हरपाक मागीर ते सगळें सोदता मागीर आमकां तो भुरगो तेजे जे कॉलनी रावता एक रो हावजींग तेजे लागींच आमकां ताका एक तेजे भुरग्याचें आमकां तें डस्टबिनान तो भुरगो मेळ्ळो प्लास्टीकचे पोतयेन घातलेलो आमी बेगीन ताका कस्टडीन घेवन ताका हॉस्पिटलान ताका एडमीट केलो तो भुरगो आतां सद्या बरो आसा कंडीशन बरो आहा आनी ताका व्हडलें कांय हें जावना इमिजिएटली एक्शन जाली आनी ताका आमी ते मागीर बायलेर आमी कस्टडीन घेता आनी तेजे आमी केस रजिस्टर करून ताचेर सद्या इन्वेस्टिगेशन चालू आसा. Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.